भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकात 22:15 म्हणटा. सेकंड क्रॉनिकल चॅप्टर 20 वर्स 15 ताणें म्हणलें, तुमी समेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुसलेमाच्या निवासियांनो आनी तूं जवोशपड राया, शीन दिवन आयक. सर्वेस्पोर तुमकां अशें सांगता, चीन दिवन आयक. सर्वेस्पोर तुमकां अशें सांगता, हो विशाल जुमो पळोवन भियानाका वा धैर्य सांडिनाका, कित्याक हे झूज तुमचें न्हय, बगर देवाचे. बगर देवाचे. बगर देवाचे. आमी झुजताव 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 झुजताव. कोर्टान झुजताव, शेजारा कडेन झुजताव, इश्टां कडेन झुजताव, कंपनीन झुजताव, पिडेचे वयर झुजताव. आज उतार ह्या सकाळी चोडा म्हणटा, तुमचे झूज न्हय, झूज देवाचे. झूज देवाचे. त्या खातीर म्हणटा न्ही की एक्सोडस 14:14 झुजा नाका, तुमी इल्ले शांत रावा, शांत रावा. देव झुजतालो. मोगाचे न्हू, देव झुजता म्हणल्यार आमी देवाचो आसरो सोदून घेवंक जाय. ताचे सावळेन वस्ती करूंक जाय. ताच्या पाकाट्याच्या मुळांत आसरो घेवंक जाय. तितलेंच आज हो दीस आमी आराम करता आसतना देव आमचे झुजतालो. तेन्ना आमी शांत रावया. विशाल जोमो पळोवन भिवचें नाका. आयले कश्ट पळोवन भिवचें नाका. आयली इराय पळोवन भियानाका. तेचे दिसा जांफ्रो आसप इतले हेडेक, जांफ्रो हाय BP आसा, जांफ्रो हाय डायबिटीस आसा, जांफ्रो रिपोर्ट कितें की हल्ल्या बरी जाता. जांफ्रो डॉक्टरान म्हणला कंडिशन बॅड आसा, ऑपरेशन करूंकूच जायना. आनी कितें म्हणला जांफ्रो. भियानाका. जर त्या देवाचेर आज भरोसो दवरताय, आयल्या कश्टांत हांव त्या देवाक निवरोंक कळीत ना गे. इतलेंच म्हणया आमी
देवा तुका सगळे कळीत आसा. त्या खातीर एकडे दोळे धांपे आमचे त्या सर्गींच्या बापाक ह्या भोव अपुरबायेच्या उतरा खातीर आमी अर्घ दिवया. बापा तुवें म्हणलें भिया नाकात, झूज तुमचें न्ही म्हजें, तुमी म्हजी भुरगीं, तुमचो मोग करता. जण एकल्यांचें तुमचें नांव ह्या म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. भिया नाकात, भिया नाकात, भिया नाकात. बापा ह्याच तुज्या उतरा खातीर काळजांतावन आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुरबायेचो विशय आज दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 20 ओळी 1 तावन एकडे वाचया. 2 Chronicle chapter 20 verse 1 तावन एकडे अपुरबायेचे हे उतार आमी वाचया आनी समजून घेवया आमच्या कश्टाच्या वेळा आमी खंय धांवोंक जाय. धांवनाकात आसल्या कडेन पुरा धांवोंक जाय. आज आमचे कुटुंब जायचे एक इगर्ज, आमचे घर जायचे म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन कॉपेल, आमचे घर जायचे मागण्याचे. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा देवाच्या मंदिरांत त्या देवाचो आसरो आज आमी घेवंक जाय. एकडे वाचया आमी. थोड्या काळा उपरांत मोवाबीत आणि आमोनीत आणि तांचे बरोबर थोडे मेवनीत जेहोफाटाकडे झुजोंक आयले. दुतांनी येवन जेहोफाटाक म्हळें एक व्हड जोमो दर्या पळतडीतावन जेहोशापाटाक म्हणलें की एदोमातावन तुजे विरोध येता. ते येदुळूच आजाजोन तामारोन म्हणजे एनगेतीन पावल्यात. जेहोशापाटाक भिरांत दिसली आणि ताणें सर्वेस्परा सलाह विचारूंक निर्णय केलो. फर्स्ट पॉइंट म्हज्या मोगाची येवच्या अकंताक पळोवन जेहोशापाट रायाक भिरांत दिसली. जांफ्रो ताणें सलाह आनी कोणाची आयकोंक वचोंक ना, आनी कोणाची सलाह खातीर तो धांवोंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या भिरांतीच्या वेळार आमी सलाह विचारूंक संवसारांत वेता. राय जेहोशापाटान सलाह विचारूंक एक निर्णय केली. कोणा लागीं? देवा लागीं. कोणा लागीं? देवा लागीं. कोणा लागीं? देवा लागीं. जेहोशापाट राय गत्ता आसले कोणी म्हाका इल्लें सैन्य दितीत, फाल्यां म्हजे लागीं ते डबल घेतीत. कोणी म्हाका इल्ले हातयारां दितीत, फाल्यां म्हजे लागीं ते ट्रिपल घेतीत. कोणी म्हाका इल्ले पयशे आनी कितें कुमो करीत जाल्यार म्हजे लागीं 4 वांटे ती घेतीत. जर हांवें देवा लागीं मागलें वयस जाल्यार देव म्हज्या कुमक्याक येतलो. मात्र न्ही जे तो दिता परतून पाटी केदींच विचारचोय ना आनी काडचोय ना. जे देव दिता तो परतून केदींच विचारचो ना. उडास दवरा. हांगा म्हणटागी अपुरबायन म्हणटागी पळया जुदाचो लोक आनी प्रत्येक तरान सर्वेस्पराची कुमोक मागून एकठांय जालो. जुदाच्या हर एक शहरांत सर्वेस्पर सोदूंक ते आयले. ओळी 5 वाचया आमी. जेहोशापाटान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुदाचे आणि जेरुसलेमाचे सभे उबे रावन म्हणे, सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजाच्या देवा, तू सर्गींचो राय नाही, राष्ट्रांचे सर्व राज्यांचेर तू अधिकार चलायता नाही. तुझ्या हातांत आसा पदवी आणि सकत. हातांत आसा पदवी. तुज्या हातांत आसा पदवी आणि सकत. आणि सकत मुखार तुझे विरोध रावंक कोणूच सकाना. या देशाच्या निवास्यांक तुझे परजे इस्रायला मुखार धांवडोवंक तांचो प्रदेश तुझ्या इश्टा अब्रामाचे संततीक दिल्लो तुवें आमच्या देवान न्ही. ती हांगा वस्ती करूंक लागली. तुझ्या मानाक ताणी एक पवित्र स्थान बांदले आणि म्हणले आता ऐका. आणि म्हणले विघ्ना तलवार आवर मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आणि तुझे मुखार उभी रावतल्या. आवर वदाळ तलवार विघ्ना कितेंय येवं दी आमी तुझ्याच मुखार उबे रावतल्या. पळया म्हज्या मोगाचे राय जेहोशापाटाक जैत मेळ्ळें. परतून म्हणटा पळया हांगा ओळी 9. विघ्ना तलवार आवर मारीची पिडा वा दुकोळ आमचे येती जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुज्या मुखार आमी उबे रावतल्या. तुज्याच मुखार
आमच्या समस्येच्या वेळा कितल्या पोटी आमी देवाच्या मंदिरांत ह्या इगर्जे वचून त्या तबरनकलांत असल्या जेजूक आमी म्हणला की सोम्या म्हज्या जिवितांत कश्ट आयला, आवर आयला, वदळ आयला, अनवर आयला, सोलवणी आयला, हांव तुज्याच मुखार रावूंक ह्या सुवातेर आयला. तुवेंच म्हाका नीत करून दिवचें, तुवेंच म्हज्या पक्षाक रावचें, तुवेंच म्हज्या आदाराक रावचें म्हणून कितल्या फावटी आमी त्या देवा म्हाका झुजल्या. ताच्या बदला आमी कितल्या लोकांक शेअर करून आमची भितरली अस्कत काय संवसारान आमी वंपून आगी. आज कितली पण आमी कश्टाक न्हय कोणाची सलाह विचारून, कितली पण दुकां कळून ना गी. म्हज्या मगाच्या न्हू हांव तुमकां तरणाट्याचे घडीत आज ह्या मागण्यान सांगता. हीच स्टोरी, हेच बायबल कोटेशन सुमार 2 वर्सां पयलीं एक फावटी हांवें सांगलें. एक तरणाट्यान आपूरबायेन आपल्या मोतीन हे चॅप्टर चिरोवन घेतले. ताच्या जिवितांत एक अकंत अशें आयलें की दिल्ले विजेचे पयशे संपडाले, कांयच करूंक ताका जावना. सोलवणी म्हण आस्ते कामी होगडून गेले ताचे. आनी ज्या दिसा दुकां गळोवन बायबल उक्ते करता आसतना हेच चॅप्टर ताका मेळ्ळें. आनी चॅप्टर प्रत्येक देवदेवाचे उतार 2 Chronicles chapter 20 वर्स प्रत्येक एकातावन बऱ्या रितीन वाचले. सदांच इगर्जे मिसा वेचे, बरे एक मिसान भाग घेवचे. तबर लागलात आसता जेजुले म्हणजे सोम्या म्हजे रीण, म्हजे कश्ट, म्हजे येयली अनवरां, म्हजे येयली विघ्नां हे सगळे हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुवें म्हाका जबाब दिवंक जाय. कित्याक हांव पयलें अनिश्कळपणांची येतलो, पातकांची येतलो, नाका जाल्ली पितुरां पळयतलो. म्हजें जिवीत हांवें सगळें पाडकन घेतलें. जेन्ना तुजे उतार मेळ्ळे, तुजे उतरां बळवंत जालो, त्या दिसतावन एक पवित्रपणान जिवीत जिवन सदांच तुज्या लागीं ह्या सुद्दां हजर आसा. सोम्या ह्या म्हज्या समस्येक तुवेंच आन्सर दिवची. जाले 15 दीस, 1 म्हयनो, 2 म्हयने, हे पट्टा रिटिडे गेलो. ते रिटिडे आनी तसो भावार्थ घट जालो. तो म्हणटा की हांव 7 दीस तरी तरी आसतना 7 दीस उपास करून ती रिटीड आयकली. भोव आपूरबायन ते रिटीड बागे इतली म्हाका खुशी की म्हजे गेल्ले पयशाचे न्ही, रिणाचे न्ही, दैवीक सत्यान हांव भरलो. हांव रूपरूपी त्या उंड्याचेर पळय जेजूचेर हांवें नदर लागतना रूपरूपी जेजूक हांवें पळयलो. म्हाका जेजू मेळ्ळो. ते सगळ्यात हांवें अनुभव करून घेतली. मात संतोशान घरा आयलो. मम्मी डॅडी म्हणले कितें पुता भारी खुशान ह्या फावटी आयले तूं, कितें तुज्या विजा गेल्ले पयशे फाटी मेळ्ळे. मम्मी डॅडी विजाचे पयशे मेळूना, बट विजाचे पयशाचे न्ही चड म्हजो जेजू परसळीक तो म्हाका मेळ्ळा. भारी संतोश ताका. इतले संतोष काय खुशाल काय म्हज्या मोगाचे न्हू. ताकाच तो विसरल्या बरी कांयच ना. मागचे ताच्याच वाटेर आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाची डिटेल्स एजंटान कोणाक फॉरवर्ड केला. एजंट पयशे येवन गेलो, बट फॉरवर्ड डिटेल्स आनी कोणाक केला. त्या व्यक्तीन डायरेक्टली बारगांवांत जावन हाका कॉल केलो आनी म्हणा लागलो की तुजे बायोडेटा बरें आसा, तुवें कांयच सिंगल रुपया दिवचे गरज ना. आनी तुजे टिकेटी कितें खर्च जाता तें आमी तुजी टिकेट काडटा. तुवें ह्या गांवांत येवये, तुका हें काम फावो. बरी इंटरव्यू घेतली, सगळें जालें. ओ भाव आज बारगांवांत हो आपूरबायेच्या कामांत पावलो मात्र न्ही, उदरगतीच्या पावंड्यार पावलो मात्र न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू सगळें ताच्या मुद्दले खत बेजाराय इराराय तेचीच पयस गेले. ह्या भुरग्यान इतलेंच म्हणलें की म्हाका जेजू मेळ्ळा, म्हाका जेजू मेळ्ळा, म्हाका जेजू मेळ्ळा. जवशपटराय देवाच्या मंदिरांत जैत जवशपटरायाक मेळ्ळे आनी ताणें जैत सोडून घेतलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी इगर्जे वेता, देवाच्या मंदिरांत वेता, मागण्यांक म्हण बसता. म्हज्या मोगाचे न्हू सोलवणी आयिल्ल्या वेळार हर एक दिसा त्याच इगर्जे आमी जेजू सोदून घेवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट थंय जावचे न्ही.
कष्टेला वसा देवाच्या मंदिरात, बसा देवाच्या मुखार आणि उलया उलया उलया. आज आमचो होमवर्क जावन आसा भोव अपूर्व. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22 वळी 1 थावन बऱ्या रितीन सुमार 10 मनशे बऱ्याती वासा जवोशपट रायाच्या जिवितान कष्ट येयले वळो तो खंय धांवलो, कोणाक उलो मारलो आनी कोणे आदार दिलो. तो गेलो देवाच्या मंदिरान, उलो मारले देवाक, देवानच ताका आदार दिलो. तर तो देव म्हाका आनी तुका सोडटा गे. आज त्या देवा थंय आमी बळवंत जावया. ह्या भुरग्याचे कशे जिवितान जेजूचे परजळीक रूप पळयले. आयच्या मागण्यांनी सगळो दीस आमी जेजू पळोवया. आमेन. ह्या गायनात आमी भाग घेवया आनी ते जेजूक आमी अर्घ्य दिवया. ताका आमी वाखाणया, ताका आमी दिनवासया. कष्टांतल्यान जेजू आपोवन आसा. तुका गळयतल्यांक जेजू आपोवन आसा. अस्कत असल्यांक जेजू आपोवन आसा. आमची दंडोळणी आमी पयस करया. आमची अस्कत आमी पयस करया. जावफ्रो आमी दंडळटाव. आमी भिरांतीन आसाव. आमी कावचे आसाव. कितें करचें म्हण कळीत ना. जेजू तुका आपोवन आसा सकाळीच्या वेळार. रिटा भियानाका, जॉन्सन भियानाका, एडवर्ड भियानाका, पीटर भियानाका, चेविटा भियानाका, सिल्विया भियानाका. आज तू मुझे, तू म्हजो खावचे नाका. एवलिन भियानाका, डेविड भियानाका. आज हांव तुजो देव जावन तुज्या मुखार उबो आसा. तुज्या दोळ्यांतली तुका आज पुसून काडटा. तुज्या उण्यापण, तुजी अस्कताय, तुजी खावचेणी आज हांव पयस करता. जांफ्रो सर्वलय जांफ्रो, हिरारोन जांफ्रो. जेजू तुका आपोवन आसा, आपोवन आसा, आपोवन आसा. तुज्या दोळ्यांतली तुका तो पुसते आसा. तुजे कश्ट हळू करते आसा. उलो दिल्यारी लागीं आसा. प्रत्येक तरांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आपोरबायन आयकूया वेळार. दुबय तावन ॲग्नेस म्हणली भयण साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सोसायटीचें सायन केल्लें लेटर जाय आशिल्लें, पूण ते म्हणाले सायन करचे पयलें मिटींग करूंक आसा, देखून 1 हप्तो जाय म्हळें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी कंटिन्यूस हें देवाचें उतर उसार आसले. आनी म्हज्या पुताच्या वळखीचो एकलो पुलीस आयलो. हांवें सायन केल्यार जाता गी म्हणून ताणें सांगलें. आनी एक आंज बोडव्या भशेन तो आयलो आनी आमकां ताणें सायन करून लेटर दिलें. इतले व्हड अजाप केल्ल्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू. महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू. दुसरी टेस्टिमनी मंगळूरतान लिल्ली मुळ्ळी भयण साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पांयाचे गांठी दूख आशिल्ल्यो, पांयांक बोळ नातलें. आतां मस्त गूण आसा आनी तशेंच म्हाका उसमोड आशिल्ली, ती मस्त गूण जाल्या. आनी म्हजो उजवो हात मूय येतलो. तो आतां सर्जरी करून बरो जाला. हें इतलें बरेंपण लागलां फकत आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें. ह्या सगळ्यांत न्हू त्या देवाच्या उतराद्वारी आमकां बरेंपण लाभलां. हें सगळें बरेंपण केल्ल्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू. महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू. दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:20 वळी 9 सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा.
विघ्ना तलवार आवर विघ्ना तलवार आवर मारीची पिडा मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येती जाल्यार आमी भियोंची नाव आमचेर येती जाल्यार आमी या मंदिरा मुखार आनी तुझ्या मुखार उबे रावतल्या विघ्ना तलवार आवर मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येती जाल्यार आमी या मंदिरा मुखार आनी तुझे मुखार उबी रावतल्या आमी या मंदिरा मुखार आनी तुझे मुखार उबे रावतल्या तुझे मुखार उबे रावतल्या सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाच्या वेळार अस्कतकायेच्या वेळार हिरारेच्या वेळार असमाधानाच्या वेळार धांवचेणेच्या वेळार म्हजो भावार्थ दंडळट आसतना म्हजो भावार्थ अस्कत जाता आसतना हांव विरारायन बुडटा आसतना जेजू हांव तुज्या मुखार उबे रावता तुजेर हांव नदर लायता तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजें सर्वस्व तुंच म्हजें सर्वस्व तुंच आल्फा तुंच ओमेगा तुंच आल्फा तुंच ओमेगा तुंच आरंभ तुंच अंत तुंच आरंभ तुंच अंत तुंच अंत तुंच अंत हालेलुया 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 सगळे आमची गरजो जेजूच्या मुखार उबारया आनी मागया वेळा बापा आमच्या जिवितांत देवळाचे कश्ट येऊ दे हिरार येऊ दे बेजार येऊ दे अनवार येऊ दे आमी तुझ्या मुखार पवित्र सक्रमेंत असते जेजू तुझ्या मुखार आमी उबे रावता तुका उलो मारता कित्याक तूं आमकां आदार दितालो तूं आमकां सांबाळटालोय तूं आमकां राखून व्हरतलोय मागया आमच्या सगळ्या कश्टा खातीर कोण आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा हॉस्पिटलाच्या भायर तुमी दुकां गळयतात भिया नाका त्याच जेजूच्या मुखार तुमी आसा म्हण चिंता उलो मारात जेजू आज कोणाचो किमो आसा आज ओपन हार्ट सर्जरी आसा प्रत्येक जण जायत्या पावणीची ओपन हार्ट सर्जरी आसा हार्टान ब्लॉक आसा प्रत्येक तरान स्ट्रोक आयला जांफ्रो प्रत्येक तरान आज ऑपरेशन आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचें ऑपरेशन सक्सेस जावं दी डॉक्टराच्या त्या सुवातेचेर नर्साच्या त्या सुवातेचेर ऑपरेशनच्या त्या सुवातेचेर जेजूस तुका आदार दिवं दी बळ दिवं दी कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाचे कामाचे आज समस्या आसा रीण आसा आज खंयचे समस्या वळख जाला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे सगळ्या समस्येतून सुटका प्राप्त जावं दी तोच जेजू राखून व्हरूं दी सांबाळ व्हरूं दी आमेन मगाच्यान दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22:20-1-10 बरो एकान आज वाचूंक जाय सेकंड क्रॉनिकल चॅप्टर 20:1-10 बो आपुरबायेन वाचा कित्याक म्हळ्यार आमकां एक ल्हानशें होमवर्क जावन आसा तशेंच आज तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर युवा जाणां खातीर हांव जायती टेस्टिमनी ह्या दिसांनी तरणाट्यांची आयकून आसा दया करून तो हे चॅनलां प्रत्येक लिंक एकामेका धाडा 3-4 विशेष आराधना आमी सगळीं मेळोन भुरग्यां खातीर मागया जाता जाल्यार एक आमच्या दान मंबरी सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आयच्या आराधना खातीर तुमी मागूंक जाय तशेंच म्हज्या मोगाच्यान आमच्या रायज वी जिजस म्हणल्या चॅनलान तिसऱ्या दिसाची एवकरिस्टीक मेरिकल ओन्ली इंग्लीश त्या खातीर हांवें थोडी स्टार्टींग दिलां कोंकणीन त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान हे लिंक तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या नातरांक धाडा बाबूरबेन इंग्लिशान
15 मिनटाचें आराधन इवन सकाळी भुरगीं इस्कॉलाक वता आसतना इस्कॉलाक येवंक आनी जावं फुरो खंयच्या एका वेळार हे 15 मिनटाचें आराधन घालन दवरा ते आयकना जाल्यार व्हड ना तांच्या मनाक तो सुचेच उजवाड फांकायतलो तांकां आशिर्वादीत करतलो आनी बेसवानी भरतलो आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आयकूया ह्या वेळार. पयली टेस्टिमनी बस उरतावन रेनिटा साक्ष दिवन सांगता मुझे केस मस्तू झडतले कितले वखद केल्यारी रावनातले 2 म्हयने जाल्यारी उणें जावना. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी ते सदांच आमी उसान आसले हांव आनी आतां म्हजे केस झडचे उणें जालें. दुसरी साक्ष म्हाका पब्लीक एग्जाम आसली म्हाका वाचूंक मस्तू कश्ट जातले. डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पेटिशन धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी एग्जामाच्या पयलें कंटिन्यूस हांव अर्दो घंटो हें देवाचें उतर रिपीट करनासली. म्हजें एग्जाम बरें जालें म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळे. ह्या खातीर देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी गोंयांत तावन एडविन फर्नांडीस साक्ष दिता. म्हज्या फ्रेंडाक एक्सिडेंट जाल्लें हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें तो आतां बरो आसा. त्या देखून आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. तिसरी टेस्टिमनी हांव पेरमुदे तावन सुनीता साक्ष दिता. म्हजे 4थे क्लासींत आशिल्ले धूव इस्कॉलांत मेटा देंवतना पडून पाय दूख जालो. सांजेर आस्पत्रेक वेळे एक्सिडेंट शीर इंजरी जाला. इल्लें बोन फ्रॅक्चर आसा. आतांच कांकणाडी व्हरून सिमेंट घालेजे म्हणून सांगलें. आमी किर्तन 40 आनी 1 वोळ 1 रिपीट करनासले हांव. देव आमचो आसरो कश्ट आकाताच्या वेळार आर्दार दिवंक सदांच तयार. हें देवाचें उतर आमी कंटिन्यूस उसान आसले हांव. दुसऱ्या दिसा सकाळीं आमी लागींच आशिल्ल्या कटील हॉस्पिटलाक गेले हांव. डाक्टरान एक्सरे पळोवन इल्ली शीर इंजरी जाला बँडेज केल्यार पुरो आनी सदांय आयसवाक द्वारा एका हप्त्यांत गूण जाता म्हळें. ते 3 दिसां भितरच संपूर्ण गूण जालें. देवान केल्ल्या इतल्या व्हडा अजापा खातीर आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. टेस्टिमनी एक भयण मंगळूर तावन साक्ष दिता. म्हज्या न्हवऱ्याक हार्टांत ब्लॉक आसलें. एंजिओग्राफी जाल्लें. ब्रदरान दिल्ल्या देवाच्या उतरांनी ताचें ब्लॉक गेल्लें. पयलीं ताका स्टंट घाल्लें तेंय बरें जालां म्हणून डॉक्टरान सांगलें. दुसरें म्हज्या धुवेक 2 वर्सां तावन सैरीक सोदून आसलें हांव. ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनच आसले हांव. आतां ताका बरी सैरीक मेळोन ताचें काजार जालां. तिसरें म्हाका पेंकटांत आनी पांयांत दूख आशिल्ली. देवाच्या उतरांनी आतां मस्त बरेंपण लाभलां. इतलें बरेंपण केल्ल्या देवाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिता आनी आमच्या पासून मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाचो आमी उपकार बावडटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.